मुनीस मनीस हो एक चोर मनीस का तुम्ही म्हणतले मारो नी तो चोर सोडून दी हालेलुया आम्ही चोर आम्ही घातकी आम्ही पातकी आमचे भितर काहीच बरे नाले त्यांना जेजून पयस राहून आमकां पडिली आणि त्याने आमकां सोडून दिवंक ना सोडून दी म्हणून ती पातकी मरो नी त्यांच्या पातकांनी सोडून दी तांकां फावो दी ताणे ना जेन्ना आमकां त्या किफेनान वचोंक जाय आसली ती आमकां छापकां पडोंक जाय आसली आमचे आमकां घाये पडोंक जाय आसले सैतनान आमकां पातकांक लागून जायते वायट करूंक जाय आसले आनी कोत्तलो आसलो आनी जेजून ते पडिले आमकां वायट कोत्तलो म्हणून सैतान आमी वायट पातकी म्हण तेणे पयस रावंक ना सोडून दी म्हण आमकां सोडूंक ना पूण तो आयलो आनी सैतनाच्या हातांनी ताणें आमकां सोडून भायर काडली पातकी आसतनाय ताणें आमकां सोडूंक ना मोग केलो आनी आपूण तो जागो घेतलो आपूण मेलो हालेलुया एका बऱ्या मनशा खातीर खणूय एक वेळार मरोंक तयार आसत पूण जेजू बऱ्या मनशांक आसत न्हय आमी बरी आमी बरी देखून मरोंक ना आमी वायट आसतनाय ताणें आमचो मोग केलो आनी वायट आमी आसतना ताणें आपलो जीव दिलो हालेलुया ताडयो मारून देवाक हालेलुया हालेलुया बट गॉड डेमॉन्स्ट्रेट हिज ओन लव टुवर्ड अस इन दॅट वाइल वी वर स्टील सिनर्स क्राइस्ट डाइड फॉर अस देवान आपलो मोग ए परी दाखोवन दिलो खणीत केलो की जेन्ना आमी पातकी आसली तरी पूण तेणे आमचो मोग केलो आनी आपूण बलिदान जालो आनी कुर्साचेर मेलो हालेलुया ताडयो मारून जेजू कारणानी हालेलुया बरी देखून न्ही पूण वायट आसतनाय हालेलुया प्रेज गॉड मच मोर देन हॅविंग नाव बीन जस्टिफाईड बाय हिज ब्लड वी शाल बी सेव्ड फ्रॉम रद थ्रू हिम much more than having now been justified by his blood ata amka jizun aplya rakta udeshi aplya ragat varun amka nitivant kela pramanik kela shuddh kela patka mikdin kela jana amka jizu padeta jasache sat manta त्या मनशांक तो एक नितळ मनशां कशी पळयता आनी सैतनाक म्हणटा सैतना तूं तांच्या कडलो पयस राव कित्याक तांचो जागो आपणें घेतला तांची पातकां आपणें घेतला आनी तांच्या खातीर आपूण पातकी जालो ताच्या रक्ता उदेशी मच मोर देन हॅविंग बीन ना बीन जस्टिफायड देवाक मानवता तसली जाली आमी आतां ताच्या मरणा उदेशी तो मेला देखून आतां तें गॅप देवाचे आनी मनशा मदली गॅप भरून आयलें आमी पयलीं देवाक मानता तसली केन्नाच जावचें नासली स्वर्गार पावता तशी केन्नाच आमच्या बोडान जावचें नासली पूण आतां तो मेल्या उपरांत तो मरोन तें गॅप ताणें भरलें आनी आमकां नितळ केली जस्टिफायड केली आमकां आमच्या खातीर तो केस झुंजलो आनी झगडलो आनी आमकां त्या कोर्टांनी ताणें भायर काडली हालेलुया जस्टिफाईड केली हालेलुया आमकां तेणें आपले सगळे डिफेन्स दिलो आमकां सोडयले ते कास्तींतली आमकां फॉर्मण पळोवंक जाय आसलें ते प्रिजनांत ते बंदकोणेन ते जेलीन वचोंक जाय आसली तांगा त्या जाग्यार तो गेलो ते जेलीन त्या काडोकान हालेलुया जेन्ना तो 3 दीस लागून त्या फोंडान आसलो तेन्ना तो गेलो त्या जेलीन आनी आमकां तुजनी भायर काडली जस्टिफायड केली देवाक मानवता तसली केली नितळ केली शुद्ध केली प्रामाणीक केली हालेलुया आनी देवाच्या रागांतली आनी त्या रागांतली ताणें आमकां सालवार केली पातकाचो इनाम म्हणले मरण पातकाचो इनाम म्हणले मरण पूण जेजू क्रिस्ता उदेशी सौम्य जेजू क्रिस्ता उदेशी आमकां मेवता तें सासनीक जिवीत हालेलुया पातकाची मजुरी ओ इनाम म्हणजे मरण म्हणजे तो राग आमकां भोगूंक पडोंक जावं आसलो देवाचो राग वो सैतनाचो तो राग पातकाक लागून सैतनाक अधिकार मेवता आमकां काबार करूंक तो त्या रागांतली ताच्या रक्ता उदेशी ताणें आमकां सोडयली ती कास्तींतली त्या रागांतली त्या क्रोधांतली देवाच्या आमकां ताणें सालवार केली आनी भायर काडली हालेलुया आमेन
For if when we were enemies, for if when we were enemies, we were reconciled to God through the death of His Son. आम्ही देवाची दुश्मन असली. कोण असली? आम्ही देवाची दुश्मन असली. म्हणजे देव सोशली आम्ही तुटून गेली, सेपरेट झाली, पोईस झाली, पोईस पावलेली. देवान आमच्या पात्राक लागून आमकां फाट ओढलेली. हालेलुया, प्रेज गॉड. देवाच्या आणि मनशा मदेकात वाट नासली, ब्रिज नासलो. देवान मनशाक फाट केली पातकाक लागून. मनीस देव आशिल्लो पयस जाल्लो. आता मनशा आणि देवा मदेकात एक वनट तयार जाल्ली. पातकाची वनट तुमचे शेत असा आणि तुझे भावाची फामील ते काहीच करूंक पडेना. तुमचे शेत असा आणि ते तुझे भाव वाटूंक व ते पिकूंक व काहीच ते डिसिजन घेना. तें विकचें व कितें करचें, शेअर करचें, विकचें म्हणून तुजें तुका जाय. तुज्या भावांनी, तुज्या भावाचे फॅमिलीन, माय पायचे फॅमिलीन केल्लें. आमचें भाट आसा, शेतूय आसा, म्हणजे हिंकूंक गेल्या भाव आमी सांगल्या ते खबर कोणाय, मागीर चोया मागीर चोया म्हणून. तुजें शेत आसा आनी भाट आसा भावाचे, आनी तुका शेअर मेळोंक जाय आनी ते खबर कोणना. ना खबर कोणना, विकपाची खबर कोणना, वाणपाची खबर कोणना. मोगाडो जेजू तुका आर्गां दिता. हालेलुया. टायम येता तुज्या जिवितांत, बरो टायम येता आनी वो टायम तुज्या जिवितांत तूं पळयतली. हालेलुया. तुजें कितें तुका मेळोंक जाय तें तुका मेळतलेंच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. तुजें तुका कितें मेळोंक जाय तें तुका मेळतलेंच. हालेलुया. जाय तेंच्या भावांनी तुमकां फटयला आसतली, जाय तेंचे भाव आपल्या भयणांक दिना, पण देव दाखयता तुका कितें मेळोंक जाय तें देव तुका दितलो आनी दिल्या शिवाय रावतना तुजें तुका मेळतलेंच. घोवागे माय पायगे भाट तें आमी आमगे म्हणजे घोवागे तीग जाण बाय मेळटूंक सोदताय, पूण वाडपाक मेळना आमकां. Father in Jesus' name, touch, save it in the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Ek sign, signature. Tu as signature konache kasle paperancher mistake zalle asa ani taka lagun tuje kama delay jata. Kone tori kasle tori tumi tumcha paperan sign marleli asa ani ti sign tu please come sarki saunk na mistake zalle asa. तेका लागून तुमच्या पेपरांक कितें थोडी डिले प्रॉब्लम जाल्ले आसा, कोणाची सायन मारपाची चुकलेली आसा कसले पेपरांक. प्लीज कम प्लीज. मुगे सायन दिसू जाय आहा तिचे डायस केले आनी तेगे आनी पासपोर्ट होल्डाचे आहा. पासपोर्ट होल्डाचेर आसा. दिसू जाय आहा ते डायस केले. ओके. सर्वेचे बाबा या वेळा तुजो हात विस्तारून, हात पावून तुजे सगळी ठिकाणांक पावय देवा. सगळं तुजें कार्यालय पडूंक आनी क्लियर जावंक आनी तुजें काम बिगडोन वयचें ना, पूण तुजें काम जातलें देवा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया. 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 कोणाचे तूं रूम्स भाड्याक दिता आनी तुजें रूम्स एम्प्टी जाल्ले आसा, तुजें घर एम्प्टी जाल्लें आसा. देव तुका ह्या वेळार आपलो हात धरून आशीर्वादी करूंक सोदता. कोणाचे तरी घरांक करी तुमी रूम रेंट दितात, रूम आसा तुमगेर आनी ते भाड्याक दितात, पूण ते वेळार खाली आसा, देव ते भरून हाडटा. आमगे 4-5 रूम आहा आनी दोनूच रूम सद्याक टॅनंट आहा, पूण तो एक रूम खाली करपाक आतांच फोन केल्लो, पूण ताका पयशे मातशे लेस केले म्हणून ताणें दवरला तो. आनी आनी दोन रुपया ते सामके खाली आहा, ताणें येता. बरो देवा जेजूच्या नांवान, नवे मनीस देवा जेजूच्या नांवान, तें घर बरो देवा आनी तुजी आशा तुजे गरजो सगळे बरें जावं जेजूच्या नांवान. चेन
दृष्टी पडटा म्हाका गोंवड्याची पडलेली आसा, कोणें काडल्या तुटोन पडलेली आसा, तुटोन पडल्या घोडे सांडलेली आसा जाल्यार मातशे फुडें यो. एक म्हणजे जालो ब्रदर म्हणजे चैन ते पयले एक नासलो ती मेले म्हाका पयली तुवें हें केलो ती 2 वर्सां 3 म्हयन्यान मेल्या पयस आतां कितें आतां काल आनी सांडल्या दुसरी काल सांडला काल न्हू एक म्हण जालो खबर सेकेंड विकान सांडल्या आनी ती मेळ्ळी तूं घालताली गोंटे घालताली दवरलेली म्हणजे उदक आतां सदां गोड काडटा मागीर घाता सकाळीं पयर सांडली आमी मिसा वयताली मिसा वयता शेवली जाली शेवले येता हांकाड बोला हांकाड बोला आनी हांव चोयना उदक आसा तें पुजा उदक हांव गेलें राती को काडून गेल्यार सग पडी ना घडये म्हयनो जालो सांडल्यार म्हयनो जालो एक म्हयनो जालो एक म्हयनो जालो एक म्हयनो जालो आनी पयत नासलो ती सांग व्हडल्यान सांग 4 म्हयन्या भितर सांडलो आसा म्हूण व्हडली चेन तुवें सांगलो आसले ती ह्या दिसांनी मेळटो म्हूण ती म्हाका पयर मेळ्ळी 27 Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Father, touch the name of Jesus. Save it. Hallelujah. जायती व्हडली व्हडली मिलाग्र जाल्ले आसा आनी जायत आसा हालेलुया प्रेज गॉड हालेलुया कोणाचे तरी नाव आसा हेलन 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 नावाचे कोणूय आसा हेलनाची कोणी घडची आसा जाल्यार फुडें यो हेलन एंड देयर इज अ नीड ऑफ जॉब इन दॅट फॅमिली फॉर समवन आनी त्या फॅमिलीन कोणाक तरी गरज आसा सर्विसीची जॉबाची हेलन एंड देयर इज अ नीड ऑफ अ जॉब Lord, I want to bless someone with a job and their family. And their family, deva deva aashirvad kota konang tori service sai te family. Helen navache konu asa dalar pude yo. Helen. Helen. Ye bhaini na Helen. Tuje bhaini na Helen. Helen and ke chora ta recent bahir gela ta job a try kota. Come on. Praise God. Hallelujah. Ye bhain sangta tuje bhaini che chodwache na bhaini che naav Helen. आनी तिचें चेडूं भायले गांवांत गेलां आनी सर्विसीक तें ट्राय कोत्ता प्रेज गॉड जालें ताचें काम हालेलुया हालेलुया प्रेज गॉड प्रेज गॉड देवान आतां दाखयल्लें कोण तरी हेलेन म्हूण आनी तशें घरा बीन कोणाक जॉब जाव आनी हेलेन म्हणटाली ताची भयण भायर गेल्लें आसा आनी तें जॉब ट्राय कोत्ता ताका जॉब मेळटा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया थँक्यू जीसस आनी तें तुकाय कितें तरी धाडटा गिफ्ट ओके तुकाय गिफ्ट धाडटा तें वो तुगे पयशे धाडटले तुका तुका कितें गिफ्ट गिफ्ट धाडटा तें दिश्टी पडटा म्हणून हालेलुया आमेन आमेन सेवन जीसस माइटी नेम हालेलुया हालेलुया Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, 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 Amen.